वस्त्र सकल पडलं. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, हॅपी गुढीपाडवा सगळ्यांना. तर आज गुढीपाडवा आणि आमची पुजा बी जाल्ली आसा. शूट करूंक ना कित्याक सकाळी बेगीन पुजा केल्ली. दिया आतां उठला, ताका न्हांग बी घातलें, हांवें चेंज केलें, साडी चेंज केली, साडी घातली. सकाळी ड्रेसानूच जाल्लें, आतां साडी न्हेसला. कशें दिसता तें कमेंट करून सांगा. हांव साडयेन बरें दिसता काय ना तें. दिया आहे पळय, गुड मॉर्निंग मग, हॅपी गुढीपाडवा म्हण सगळें. सारखें म्हण, सारखें म्हण, हॅपी गुढीपाडवा म्हण सारखें. तशी करिनार मस्ती. तर आता जेवण करपाचें आहा. सिलिंडर सोंपला, राती सोंपला सिलिंडर, आनी सिलिंडर आयज येतलो. पळोवया आतां सिलिंडर केन्ना येता. सिलिंडर येयल्या शिवाय आमकां रांदूंक मेळचें ना. दियाच्या पप्पाक सकाळी टिफीन आहलो, ताका इंडक्शनाचेर बेगीन बेगीन थोडें जेवण केलें आनी दिलें. आनी आतां सगळें करपाचें. निवेद बी आसा न्हू, तर दाखोवपाक जाय तो निवेद बी, त्या खातीर आतां रांदपाचें आहा. ते पयलीं च्या घेता, घेवंक ना सकाळच्यान च्या. तर आतां च्या घेता आनी मागीर मेळटा आमकां. निवेदाची तयारी कितें कितें करता तें दाखयता आमकां, मागीर मेळटा. गुडी ही पळय, आमची गुडी लायला आमी. हाय फ्रेंड्स, तर आतां म्हाजें जेवण सगळें जाल्लें आहा. आतां देवाक निवेद काडटा, देवाक आनी गुडी. सो आतां देड जायत येयला. बेगीन बेगीन जेवण केलें. इंडक्शनाचेर जेवण करचें पडलें आयज म्हाका. सिलिंडर सोंपलो, सिलिंडर येयलो म्हटल्यार लागना. इतले प्रॉब्लम जाता. सिलिंडराच्या हितून फोन केल्लो कोणाक धाड म्हणून, म्हटल्यार आजून धाडूंक ना, देड जालें. आनी आतां म्हणटलें लंच ब्रेक, आतां फोन करीत जाल्यार. सो तुमकां असोच प्रॉब्लम जाता जाल्यार सांगा. शी, इंडक्शनाचेर करचें, इंडक्शन आहा म्हणून तरी भंय. सकाळी इंडक्शनाचेरूच जेवण केलें, आतां इंडक्शनाचेरूच जेवण केलें म्हणून इतलो टायम लागलो. 12 पयलीं जेवण जातलें आसलें म्हाजें. 1 जाता म्हणसर, 1 जायसर रावचें पडलें. दुसरें जाता म्हणसर. शी, इतलो कंठाळो येयलो आयज. वर्साचो पयलो दीस आनी असो बेजार. सिलिंडर लागना, वायसर गेला दिसता हेचें. ह्यो आसलें जाल्यार काडटलो आनी घालतलो आसलो. आतां ना, तो कामाक गेला न्हू, सांजचो येतलो. ते येयसर रावचो पडटलो. त्या पयलीं पयता परत धाडटा जाल्यार सिलिंडरवाले गॅसीच्या हितूंतलो धाडटा जाल्यार पयता, नाल्यार तो येयसर रावचें पडटलें. आतां जेवण जालां. चड कितें करूंक ना आयज. रोस केला, भाजी केला बटाट्याची, आनी शीत, पुरी आनी श्रीखंड. आयज श्रीखंड पुरी न्हू, सो आयज श्रीखंड हाडला. वाळकीचो श्रीखंड हाडला, बरो लागता वाळकीचो श्रीखंड. आतां देवाक निवेद काडटा. वाडी दाखयता पयलीं आनी मागीर मेळटा. दाखयता कितें कितें केलां तें आयज. तर हें पळया, आयचें ताट रेडी जालें. देवाचें ताट आनी गुडीक ताट. सो आतां निवेद दाखयता. हाय हॅलो सगळ्यांक, गूड आफ्टरनून आनी सगळ्यांक हॅपी गुढीपाडवा. सो ह्यो व्हिडिओ खूब दिसांनी येता. खूब दिसांनी म्हणजे एक 8 दिसान सुमार जाले. 8 दीस जातले, हय 8 दिसान गेले पाडव्याक.
सो 8 दिसांनी येता ह्यो व्हिडिओ. हांगासर हांव देवाक निवेद दाखयतालें. सो देवाक निवेद दाखोवन जाल्या उपरांत गुडयेकूय निवेद दाखयलो आनी मागीर तेच्या मागीर हांव जेवून घेतलें आनी मागीर दियान खेळणी इतली पसरून दवरलेली, ती खेळणी व्हरता म्हणसर म्हाका 15-20 मिनटां लागतली आसली म्हणून पयलीं हांवें देवाक निवेद दाखयलो आनी मागीर गुडयेक दाखयलो. सो पळया तुमी व्हिडियोन हांव देवाक निवेद दाखयता तें दिसता आसतलें. सो हो व्हिडिओ धाकटो जातलो, चड व्हडलें कांय ना ती व्हिडिओ. तर फ्रेंड्स हो व्हिडिओ हांगाच सोंपयता. आवडल्या जाल्यार चॅनलाक लायक करा, नवीन आहा जाल्यार चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी कमेंट करून सांगा की व्हिडिओ म्हाजो कसो जालो. तर तोपर्यंत बाय बाय.